सर्वे सम्पूर्ण सृष्टिरस्नारा पचयानी पुत्रचयानी पवित्रात्मे चे नावे आमेन आमचे सुमियाव येशू ख्रिस्ताची कृपा देव समोगने पवित्रात्मे सो एकवट तुमचे सवे असो तुमचे सवे असो ख्रिस्त तई मजे मगचा बाबा नु आणि बहिणीनु आज सादो काळासो एक विसवचो आई तर आमी आचरण करता मने आयच्या दिसाक देवस्तुती आमकां दोन प्रश्न विचारता लोक आपणा विशीं कितें म्हणटात आनी आमी ताचे विशीं कितें म्हणटात देखून सुबार फावटी ही प्रस्न आमी जबाब दिवंक विसरले आसात आनी त्या देखून आमी क्रिस्ता थंय गूंड व्यक्ती जावंक पावूंक नात देखून ह्या मिसाच्या बलिदानांत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां आतां आमी वळखून घेवया सांगात आमी म्हणया हांव पात्नी सर्वोद्विदा देवा आनी तुमकां भाव भयणीन म्हजो गुन्हे विसारून सांगता मना चिंतून तोंडान विसारून वायट धारून आनी बरें सोडून हांवें जायती पात्रां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो अगूण अपराध ह्या पसत म्हगे भोवन सदां संस्कार बरी सगळें देवदूतां करी भोगता आनी तुमकां भाव भयणीन म्हजे खातीर आमच्या सर्वीस परा देवा लागीं विनंती करात म्हण प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकृत करूं आनी आमची पातकां बक्षून आमकां सस्नच्या जिविताक पावो आमी मागया आमचे पासून आमचे सर फिरगस घरां पासून आनी विविध गांवांनी आनी देशांत आसच्या आमच्या भाव भयणी पासून तांकां आनी आमा समेस्तांक सर वायट विघ्नांतलें राखून व्हर म्हणून आमी मागया
देवा आमच्या बापा तुझ्या भुरग्यांक एका मनाची आनी एका काळजाची तूं करताय, जें तूं आमकां फरमयताय तसो मोग करूंक आनी जें तूं आमकां बसयताय ताची आशा दवरूंक बडेपणान आमकां फावो कर। आनी ह्या खातीर संवसारांत सर्गीचे सदां बाळतल्या सुखाचेर आमची काळजां तीर करून दवर। हे आमी मागता आमचे सुम्याव तुज्या पथा जेजू क्रिस्ता वरवें, तो खरो देव तुजे सभे पवित्रात्म्याचे एकपणान चियेता आनी रसवत चलयता सस्नाच्या सस्ना। इसाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप। शेबना रावळेराच्या कारबाऱ्याक दळबारांचो सर्वेस्पर अशें सांगता, हांव तुका तुज्या हुद्द्यांतलो काडतलो आनी तुज्या स्थाना वयलो ओडून सकला घालतलो, आनी त्या दिसा हांव म्हज्या सेवकाक हिल्कियाच्या पुता एलियाकिमाक आपयतलो। हांव ताका तुजो दगलो न्हेसयतलो, तुजो कमरबंद ताका बांदतलो आनी तुजो अधिकार ताचे हातीन दितलो। तो जेरुजलेमाच्या निवास्यांक आनी जुदाच्या घराण्यांक एक बापूय जातलो। हांव ताच्या भुजाचेर दाविदाच्या घराण्याची चावी घालतलो, तो उगडतलो आनी कोणूच दामचो ना, तो दामतलो आनी कोणूच उगडचो ना। एक खुंट कसो हांव ताका सुरक्षीत जाग्यार लायतलो, आपल्या पुर्वजांच्या घराण्यांत तो एक महिमेचे सिंहासन जातलो। देवाचें उतर। देवाचें उडुकर। श्लोक। तुजो मोग सर्वेस्परा सस्नांक बाळता, तुज्या हाताची कृतियां तूं विसर नाका। श्लोक। तुजो मोग सर्वेस्परा सस्नांक बाळता, तुज्या हाताची कृतियां तूं विसर नाका। म्हज्या तोंडांतलें प्रार्थन आयकून घेतलें म्हूण सर्वेस्परा, सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका दिनवासतां। तुज्या दूता मुखार तुजें किर्तन गायतां, तुज्या पवित्र मंदिरा समोर तुका साश्टांग नमस्कार करता। श्लोक। तुजो मोग सर्वेस्परा सस्नांक बाळता, तुज्या हाताची कृतियां तूं विसर नाका। तूं बरो आनी विस्वासी, सकटां प्रास व्हरतें तुजें नांव आनी तुवें दिल्लें उतर, देखून तुज्या नांवांची होगळी गातां। तुका उलो मारल्या वेळा तुवें म्हाका कान दिलें, म्हजें काळीज घट करून म्हाका धैर्यान भरलोय। श्लोक। तुजो मोग सर्वेस्परा सस्नांक बाळता, तुज्या हातांची कृतियां तूं विसर नाका। सर्वेस्पर खरोच मोहन्नत, तरी खालत्यांचेर तो दिश्ट घालता, पूण गर्विश्ट्यांची तो पयस थावनूच धरता। तुजो मोग सर्वेस्परा सस्नांक बाळता, तुज्या हाताची कृतियां तूं विसर नाका। श्लोक। तुजो मोग सर्वेस्परा सस्नांक बाळता, तुज्या हाताची कृतियां तूं विसर नाका। सान पावलून रोमा घराक बरयल्या पत्रांतलें वाजप। भावा भयणांनो, हा कितली आगत देवाची सपूत, कितली निगूढ ताची जाणवाय आनी समजणी। कोण आटापीत ताची फैसला, कोण पारकीत ताचो वांटो। सर्वेस परा चिंचीत ना कोण तो जाणा जालो, कोण तो ताका आलोचन दिवंक शकतलो। कोणें ते ताका पयले दिला आनी उपरांत प्रतिफळ म्हूण ताचें लक्ष घेतलां। सर वस्तू ताचे थावन आरंभ जातात, ताचे मारिफत आनी ताचे खातीर शेवट जोडतात, ताका जावं महिमा सदा सर्वता। आमेन। देवाचें उतर। देवाचें उपकार। सर्वेस्परा जेजू
Alleluia. Servis poras ei. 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 Petru vaca adaptum. Ania carpașe mușidam să pahamba. Servis po tum ce sobe asu. Tum ce sobe asu. Sant mate va permane, Jesu Christ ce subuarta. Mai ma tu ca sumia. Uprant, Cesarea Filipii navacha, prantak yeun paule velare. जेसुन अपने सीसा लगे विसार लें मुंशे पुताक लोक कोण मनन मनतात ताने साब दिली थोड़े तो स्नान दतर जुआ मनतात अनि हेर थोड़े तो एलिया मनतात अनि हेर तो एरेमिया या प्रवादी पैकी एकलो मनतात तब जिसु तंका विसारी पुन तुमी हाँ कौन मनोन मनतात सीमा पेद्रोन जाप दिन मुड़े तो क्रिस्त जीव्या देवसो पुत तब जिसु पेद्रोक मनालो भागी तू सीमा योना चपुता कित्या क्या तुका उगड़ा पेंकेले कोणे मुनशे नहीं बगर सर्गिचा मुझे बापान हम तुका संगता तुम पेद्रू मुनचे कड़प आनी या खड़पाचेर मुझी धर्म सभा हाँ बांधतलो आनी पातळाचे दार वाटेचे तिचेर जैत वरूंक सकचे नांत हाँ तुका सर्गिच्या राजाचो चावयो दितलो जे कितें संवसारांती आडवरतलोय तें सर्गी आडवरलें जातलें आनी जे कितें संवसारी तूं सोडयतलोय तें सर्गी सोडयलें जातलें उपरांत आपूण क्रिस्त म्हणून कोणाकी सांगिनाये म्हणून ताणें आपले शिशांक खटीन ताकीद दिली जेसु क्रिस्त चे सुवर्तमान क्रिस्त थई मुझे मगचा बाबनु आनी बहिनेनु जरी तरी आमी आमचे वयकल्या विषयांत थोड़े जणांक भायले जणांक आमी विसरल्यार हर एकलो आमचे विषयांत विविध रितीची मायेती विविध रितीची समजणी दिता पूण जरी तरी ती एक समजणी आमकां लोक कितें म्हणटात म्हणलें आमचे विषयांत आमकां समजता पूण आमचे लागीं आसलेले व्यक्ती कितें म्हणटात आमचे लागीं आसलेले व्यक्ती आमचे विशयांत कितें म्हणटात या आमचे विशयांत कितें उलयतात देखून ह्या दोनांक मस्त व्यत्यास आसा एक लागशिलो संबंद नासतना उलोवचें
एक लागशिलो संब नासून उलोवचें आनी हें आमी उलयतना लागशिलो संब नासून आमी उलयतना आमकां त्या व्यक्ती विशयांत आमकां सरकी म्हायती सरकी समजणी आमकां फाव जाता आनी त्या दळा मात्रे आमकां त्या व्यक्तीक अर्थ करून घेवंक आमचे लागीं साध्य जाता ना जाल्यार कोणेकी एकलें सांगलेले विशयन आयकून आमी आमचो निर्धार आनी एकले विशयन करचो समानय बगर लागशिले आसलेले व्यक्तीची समजणी आपणून घेयले वरवीं आमी उलयल्यार आमकां एक बरें ताचे विशयंत आलोचन आमकां मेळटा. देखून आयची वाचपां हेच दिशेन उलयतात. आयचें पयलें वाजप इजाया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाजप आनी ह्या वाचपाक आनी आयचे शुभवात्मनाक ताळ पडटा. पूण सुरवेर अशें पळोवंक गेल्यार ताळ पडना अशें दिसता. पूण जाल्यारय आमी गूण रितीन जरी तरी हें पयलें वाजप आमी आयकता जाल्यार आमकां थंय आमकां समजणी मेळटा कितें देव कर्ण आसा की म्हणलें. आयचे पयले वाचपांत आमी आयकलें सेबना हेजकिया रायाच्या रावळेरांत आसलोलो आनी तो एक कारबारी जावन आसलोलो. कारबारी म्हळ्यार जरी तरी राय ना त्या आस्थानांत त्या वेळार ताचो अधिकार चलतालो. ताणें सांगलेलें आसता तशें म्हणटाना नंबर टू पोजिशनाचेर आसलोलो सेबनाक. पूण कितें जालें सेबनाक सेबनाक जावंक फुरो इल्लें पोजिशन मेळ्ळे उपरांत थोडे जाण बेगीन अंकारान उडटात. देखून समजणी नासतना कितें कितें करतात. आनी ह्या वेळार कोणें ताका काडलो त्या दुसऱ्या पोजिशनांतलो देवानच ताका काडलो. देवानच ताका काडलो. ताका एक वर्ती जबाबदारी दिल्ली पूण ती जबाबदारी ताचे लागीं पाळूंक जावूंक ना. तर कितें प्रॉब्लेम ताचें जावन आसलेलें. इजाया प्रवादीन वचून देव कितें सांगता म्हणलें हें सबनाक सांगलेलें. पूण सबना इजाया प्रवादीचें उतरच आयकूंक तयार ना जालो. देवाचें उतरच आयकूंक तयार ना जालो. आपणाक जाय आसल्या भशेन जियोंक ताणें प्रयत्न केलें आनी हें देवाक मानवूंक ना. देखून ताका त्या पोजिशनांत हांव ताका काडलो सबनाक आनी ताचे जागेर एलियाकिमाक थंयसर ताका नेमक केलो. आनी हेंच आमी जरी तरी देवाचें नांव या देवाचें उतर आमी आयकनांत समार फावटी जावंक फुर आमच्या जिवितांत आमी आमच्या आमकांच प्रॉब्लेम्स आमी आपणून काण घेता. देखून आमी देवाचें उतर आयकून ताचे प्रमाणे जियेले वरवीं आमकां बरेंपण लाबता. कश्ट मारता जावंक फुरो पूण आमकां मुखले दिसांनी बरेंपण आमचे थंय राखून रावता. देखून आयचें दुसरें वाजप आमकां सांगता साम पावलू रोमांक बरोवन रोमांगराक बरोवन सांगता देवाक महिमा दिवचे विशयंत उलयता. देवान इज्रायल लोकांच्या जिवितांत केल्लें बरेंपणा पासत आज साम पावलू रोमांगराक बरोवन देवाक महिमा दिता. देखून आमचे दिसपोरते जिवितांत देवान आमचे थंय विविध रितींची कृत्यां केलात. आयचें किर्तन तेंचोच आमकां सांगता देवाचो मोग आनी ताचे कृत्यां विशीं. आमचे थंय इतलीं वर्तीं कृत्यां केलात देवान पूण आमी देवाक सबार फावटी अर्गां दिवंक महिमा दिवंक आमी विसरता.
आनी अशी आमी आमचेच जिवितांत थावन आमी चुकून दुसरे वाटेक आमी वेता. देखून आमी देवाचें बरेपण आमच्या जिवितांत केल्लें सदांच उगडास दवरून ताचे पासून ताचे वरवीं जियेले वरवीं आनी ताका महिमा दिले वरवीं आमच्या जिवितांत आमी चड आनी चड देवाची कृपा आनी आशिर्वादां मागून घेतात. आयचें सुभवात्मान आमी आयकलें आनी आयचें सुभवात्मानांत जेजू सेजरिया फिलिपी म्हणल्या गांवांक पावता. गेल्या हप्त्यांत खंय आसलो? सिदोन आनीक तीर गांवांत आसलोलो, अन्य जातीच्या गांवांत. आनी आज थंय थांब 40 किलोमिटर पयस आतां सेजरिया फिलिपी म्हणलो गांव. आनी ह्या गांवांत एक व्हड गवी आसली, केव. आनी त्या खवी भितर थावन केवा भितर थावन गवी थावन जॉर्दन न्हंयची उत्पन्न थंयसर जाता. आनी थंय थावन वाळून जॉर्दन न्हंयेन मुखार वेता. आनी ह्या गवीचे मुखार थंयसर एक अगस्त सान एक देवळ बांदलेलें. आनी तें देवळ बांदलेलें त्या नेचर म्हणटा आसतना परिसराच्या देवाच्या नांवार ताणें एक थंयसर देवळ बांदलेलें. आनी त्या देवाचें भक्तीपण थंयसर चलतालें. पूण फिलिप आयले उपरांत, राय जावन आयले उपरांत फिलिपान आनीकच त्या देवस्थानाचें वैभव वाडयलो आनी चडयलो. आनी ताणें ते देवळाक आपणाचो ते गांवांक आपणाचो नांव दिलें फिलिपी म्हणलें. आनीक ताचे उपरांत अनेक लोक येयलो, अनेक देवळ बांदले ताचे सायडीन. आनी तो जियस म्हूण घेवन ताणें सांगलें. पूण आतां पळोवंक गेल्यार ही दोनीच देवस्थानां नात, थंय पडलेले कुडके मात्र थंयसर आमकां दिसून येतात. आनी असल्या परिसरांत जेजू थंयसर हाजर जाता आनी आपणाचे शिसांक विचारता. आतां आमी अन्य जातीचे गांवांत हांगासर आसा, तर म्हजे विशयांत लोक कितें म्हण ते आसात, कितें सांगते आसात म्हजे विशयांत. आनीक आपोस्तल सांगूंक सुरू करतात, तूं एक प्रवादी म्हणटात, तूं एलिया प्रवादी, तूं जेरेमिया प्रवादी. आनी हे सगळे प्रवादीचें नांव तूं जुआम बावतीस ह्या पुरा सगळ्यांचें नांव सांगता. जुआम बावतीस जेजूची वाट तयार करून आयिल्लो व्यक्ती. आनीक एलिया प्रवादी होड एक देव एकच देव म्हणलें प्रूव केल्लो व्यक्ती. आनी जेरेमिया प्रवादी आनी परतून देवाचें उतर उखलून दवरलो व्यक्ती. हे पुरा श्रेश्ठ व्यक्ती. ताचे बसलो एकलो कोणी तरी जायत नाजाल्यार प्रवादे मदलो एकलो तरी जायत म्हणले अभिप्राय लोकांची आसा. आनी त्या वेळार जेजू तांकां विचारता, तुमी कोण म्हूण म्हणटात हांव? आनी थंयसर जबाब येता, तूं क्रिस्त जिवे देवाचो पूत. तूं जिवे देवाचो पूत, एकच देव आसा. ह्या नेचराचो देव न्हय, नेचराक आमी सबार फावटी ह्या परिसराक देवूच करून घेयिल्ले आसतात आमी. पूण तसलो देव न्हय, पूण आमचो देव जावन आसा जिवो देव. आनी तूं जावन आसा त्या जिवो देव जावन आसा. क्रिस्त देवान भासयिल्लो आनी तो सदगुणदार तूं जावन आसा. देखून त्या वेळार आमी पळयता हें पेद्रूचें उतर कितें जावन आसलेलें, गूंड रितीचें अनभोग जाल्लो व्यक्ती. क्रिस्ता विशयेन ताचे संगता जियोन ताणें उलयलीं उतरां आयकून ताणें केल्लीं आजापां पळोवन आनी ताणें केल्लें सरितीचें बरेंपण पळोवन ताका अनभोग जाते गेल्लो. आनी ह्या अनभोगा वरवीं पेद्रू सांगूंक चकलो, तूं क्रिस्त जिवे देवाचो पूत म्हणलें.
आनी सरी तर मगाच्या बाबानो आज आमी आमचे दिसपट्टे जिवितांत आमकां क्रिस्त खरोस जिवे देवाचो पूत जावन आसा गे आमकां तसो थंय कितलो अनभोग आमकां आसा आमी कितले लागींसर ताचे थंय येवनूच आमी आसा पूण समार फावटी पळोवंक गेल्यार ना आमी समार फावटी ताचे ताम लागीं येवचे बदलाक आमचें जिविताचें चिंताप आमचे जिवेचे चाल आनी आमी करचें तें सरसंगती आमकां सांगतात आमी क्रिस्ताक लागीं नात बगर क्रिस्ता तावन आमी पयस वचून आसात म्हणलें देखून आज परतून आमकां उगडास करून दिता हें देवाचें उतर कशें पेद्रूक ताचो खरो अनभोग जालो आमकांय हर एकल्यांक न्ही तोच अनभोग जोडूंक जाय म्हणली जेजू क्रिस्ताची आशा जावन आसा देखून हर एक दीस एक थोडो वेळ तरी आमी हें देवाचें उतर वाजून नियाळ करून आमचे जिविताक लागू केल्ले वरवीं आमी दिसान दीस ताचे थंय लागीं सरूंक शकतल्यात आनी एक दीस आमी सांगूंक शकतल्यात क्रिस्त जावन आसा खरोच जिवे देवाचो पूत आनी हो जावन आसा म्हजो अनभोग म्हणलें तर आयचे दिसाक देवाची कृपा आमी मागया आमचे दिसपोट जिवितांत सदांच चड आनी चड क्रिस्ताक लागीं येवं क्रिस्ताक अनभोग करूं आनी ताचे वरवीं आमचे जिवितांत बरेंपण आमी पळोवंक आनी आशेवंक आयच्या मिसाचे बलिदाना वेळार कृपा मागया आमेन उबे रव्या आमचो भावार्थ आमचे सोमया थंय आतां आमी उसारया म्हणून सतमंता देवाक सर्पद वेदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचनाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकलेस पुता आमचे सोमया तो पवयत आत्मे वरवीं गर्भी सांबावलो आमकार मरयत हांव जल्मलो पोंस बिले ताका आजकडे कस सुचले ताका कुर्सांत सोडलो तो मेलो आनी ताका आनी खेपिलो तो मेले मदीं देंवलो जिवन जालो थंय ताम जिवी आनी मेले जिवन जिवी करून येतलो सुतमंता पवयतात मेंग कॅथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकदार पातकांचे भक्षणे कोणीचे जीवन पावन सस्वचे जिवीत आमेन आता आमच्या वैयक्तीक गरजां पासत आमी मागया सर्गीच्या बोदयाळ बापा तुज्या मुखार आमी उबारली सर आमची मागणी आनी गरजो तूं दयेन स्विकार कर आयची लिटर्जी आमकां उगडास करून दिता आमी सबना भशेन जावचे नाका देवाचें उतर आयकनासतना जिवितांत आमी पयस वेचे नाका बगर पेद्रो बरी दिसान दीस क्रिस्ता थंय लागीं येवन ताका आमी खरोच अनभोग करूंक आमकां जाय आसली कृपा आनी आदार फाव कर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता तेच क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन सो बेटे जाओ
मुझे बाप नेनु मुझे आनी तुम चे बलिदान सर पुद वेदा दया बापा मानता तो स्ले सामुन मगत तुम चा तंत्र बलिदान अपने मना कली महिले हम चे आने के सर्वेश पर मानून गे सर्वेश परा एक बलि वरवी हम कं तुझे आप नईली पर सतमे करून घेतली दयालपणी तुझे पवित्र सभेक एक पोटांत आनी शांतींत सांबाळू हें आमी मागता तुझे पुताचे सुचे नावी आमेन सर्वेस पो तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू आमची काळ जाव बारुया आमचे देवाक दिन वसूया सर्वेश्वरा पवित बापा सर्पुद वेदर आनी सस्तचे देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू ख्रिस्त आमच्या समया वरवी आमी तुका दिन वसून पावो हो कायदो न्ही दिसो आनी आमच्या फायदेसो आपले पास्कच्या गुटा वरवी आजपच्या आजप ताणें केलें पातकांतली आनी मरणांतली सुडोवन आमकां हो वर्तो मान पावो केलो विसून काडलेली कुळी याजकी राजकूळ पवित्र राष्ट्र आनी तुजी खाशा परसा आमी जावंक पावल्या सर्वथाय आतां आमी तुजी कर्तुवां परगट करता कित्याक काळोखांतलें भायर काडून तुजे विचित्र उजवाडान तुवें आमकां आपयलाय देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीचे सर दळबरा संगती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमची सुमी आमची सुख्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उलो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपले सिसांक दिलो आनी म्हणे हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजे कूड तुमचे पासून समर्पिवची तेच परिजीवन सतोश तांणी काल्स घेतली तुका नवेन दिन वसलो ती आपले सिसांक दिली आनी म्हणे तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हजी रक्तची काल्स नवें इसस्नी करराचें रगत पातकचें भक्षण मेळच्या तुमचे पासून आनी समेस मनचे पासून तें वारावतलें हें म्हज्या उग्र साक करात
बाबर तो सुगुच पर गटुया सुम्या जीजु तुझे मारा आमीन जेजूच्या मरणासो आणि पुनर्जीवनपणासो आम्ही भक्तीपणे उगडास करता आणि हो जिवीत सोलो आणि ही सर्वनेची काळ तुका समर्पिता तुझे मुखार येवंक तुझी सेवा करूं आमकां फावो केलें देखून आम्ही तुका दिन बसता आणि जेजूची कूड आनी रगत शिवतलें आमा समेस्तां पवित्रात्मे वरवीं एकठांय कर मो आम्ही नम्रतायेन मागता सर्वेस्पना आख्या प्रिथ्वीचेर विस्तरले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा बिशप डेरीक आमच्या आपोस्तलीक आडळदारा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यान ते आमचे भाव भयणीची काटूत कर तांकां आनी तुजे इश्टगतींत मेल्ल्या समेस्ता तुजे परसळीत मुखा मोळ पळयंक फावो कर आमा समेस्तची दया कर म्हूण आमी मागता हांव कुवार मरी देवाचे माई संगती सांज जेती सौभाग्यवंतपती भाग्यवान धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवले ते सगळे भक्तां बराबर सस्तुचे सुखांत आमकां वांटोली तांचे संगता तुजी महिमा गाबूंक आमकां फावो कर येशु ख्रिस्ता तुज्या पुता पती त्या जेजू वरवे त्यास जेजू संगता त्यास जेजूताय पवित्रात्म्याच्या एक पोनान सर्पोद वेदार बापा सर्वंदनानी वैभाव तुका सस्नाच्या सस्ना आमच्या सर्वंदराची आसना मनान धरून ताणें शिकयलां तें प्रार्थन आतां आमी सांगता म्हणया आमचे बापा सर्वेशा तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येय तुजी खुशी सरकार सदां तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट आनी आमी आमची गेल्यां बक्षितां तशी आमची पात्रां बस आनी आमकां ताणें करून दिवं नाका सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून हें जिवितांत सबस्काय आमकां दी सर्गीचे माग आनी आमचे सर्वोणदारा जेजू क्रिस्तचे येणे भरवशान अतिरेक केले आमकां तुजे उदार काकृती सर पातकांतली सुटय आनी सर रकंतांतली वाटय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमचे पातकचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेचे बाबताचे दिश्ट घाल आनी तुज्या खुशी प्रमाणे तुका शांती देन एक वठान सांबाळ तुजी येता आनी राजवट चलयता सस्नाच्या सस्नाक तुमी आमची शांती सदांकाळ तुमचे सवें आसूं एकामेकाक शांती दिल्या देवाचे संसाराचे पाप करते देवाचे संसाराचे पाप करते
हे देवाची शिळी संसाराची पाप काढतती शिळीची जीवना का पहिल्या तमीसर सुभागी स्वर्गीचा बापा तुझे काकुळते नमका दिल्ले जिजूचे मासनी रगती आमचे पिडीत आणि आत्म्याक भरपूर बलाकी ती आणि सगळे आमचे जिवीत तुका मानत दसले सांवच्याक आमचे काळजीची उर्बा अधिक अधिक वाड हे आम्ही मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावे सर्वेस पाव तुमचे सवे आसू तुमचे सवे आसू सर्पुद वेदार देव बाप आणि पुत आणि पवित्र आत्मा तुमचे आशीर्वाद घालू वसुनेयात क्रिस्तचे शांती आणि मगान तुमकां धरता